जे आसा पळय हांगासर ते झोपडपट्टी अशी आसली. ह्या झोपडपट्टीन हांगासर कांयच ना. आता प्रत्येक ह्या एरियेन आमचे सुदारलेले आहा देवूळ आनी सगळ्यांनी ह्या देवळाक 25 रुपयाच्या देणगीचेर एक लोकांनी हांगासर हें केल्लें, जें आयज नांव रुपाक येवन बरोबर उलाढाल जाता ह्या देवळाची. आनी आमचे जे बाकीचे भक्तगण आसात ते हांगासर ह्या देवळाच्या हेतून आशिर्वाद घेवपाक हांगासर येतात. 1984 सालान हें स्थापन केल्लें आमी देवूळ. जेन्ना गणपतीचें देवूळ सबंद वास्कोन हें पयलेंच देवूळ आसलें. बाकी इतर देवळां जी आसात पळय ती सगळ्याक आतां जाल्लीं आसात आनी हें कोणाकूच खबर ना. हें कारण आमचे भितरल्यान देवूळ आसल्या कारणान तेची आमचे लोकांक कांयच कळनासलें बाबा खंयचें देवूळ आनी कितें तें. आनी नंतर कळ्ळें. श्री गजानन सेवा समिती ह्या एक पयलीं धाकटुलें अशें माणकुलें एक घुमटी आसलेली, मागीर तें देवूळ जालें आनी तें देवूळ करता करता आयज अशें हें भव्य देवूळ मांगरांतल्या वाठारांत तुमकां पळोवपाक गावता. हें देवूळचें वैशिश्ट्य म्हणजे हें देवूळ जेन्ना जालें तेन्ना पासून आयज पर्यंत म्हाका दिसता जायत्या भाविकांनी ह्या देवळा खातीर मदत केल्लेली आसा. तेंची खूब श्रद्धा आनी निश्ठा ह्या देवाचेर आहा, ह्या देवळाचेर आहा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार हांगसरले जे रहवासी आहा, जे पयलीं आसलेले ते आजून पर्यंत भलेही ते खंय पावो आयज वास्कोच्या खंयच्याय वाठारांत नाल्यार गोंयच्या खंयच्याय वाठारांत पावो, पूण ते नेमके ह्या दिसा येवन देवाचो आशिर्वाद कृपा आपल्याचेर घेता. आयज ह्या देवळाचे सगळे रहवासी एकठांय आहा. त्याच एकठांय खातीर म्हाका दिसता आयज हें देवूळ व्हडलें जायत इतकें भव्य जालां. पयलीं हें फक्त एक मजल्याचें म्हटल्यार ग्रावंड फ्लोरूच आसलें, पूण आतां एक मजल्याचें जालां. आतां हेजो महाप्रसादूय जालो. महाप्रसादाकूय भरपूर जाणांनी हेजो लाभ घेतलो. हेच न्हू तर पयलीं ह्या देवळाचे खंय तरी नेमके 2 नाल्यार 3 दिसाचे कार्यक्रम आसताले, पूण आयज तुमी पळोवंक शकता 1 एप्रील पर्यंत सलग जायते अशे बरे रसीक प्रेमी येवन ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवंक शकता. फाल्यां सत्यनारायण पूजा आहा, तशेंच शुभम नायक गोंयचो एक नामवंत कलाकार हांगा येवन तेजे परफॉर्मन्स आहा. ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आहा, गवळण गायन स्पर्धा आहा, मागीर अशेंच मागीर पावणी आसतली. अशे भव्य आनी बरे कार्यक्रम म्हाका दिसता वास्कोकारांनी सगळ्यांनी येवन गणपतीक नतमस्तक जावन ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो. धन्यवाद. हय देवूळ बांदपाक कारण अशें आहा की आमच्या वाड्यार अशें खून जाताले आनी कितें जातालें, सदींच उठान एक झगडी कशी जाताली. तेन्ना त्या झगडे खातीर हे आमचे 10 जाणांचे आमचे जाणटे आसले. कांता मांद्रेकर, सुरेश कांबळे, भिमा पोगरे, शांबा गावडे अशे आमचे कडेन हे मनीस आसलेले. ह्या मनशांनी फुडें सावन एक श्री गणेशा केल्ली. तेच्या फाटल्यान आज आमच्या भुरग्यांनी चिरीत आहा. पयलीं आमचो सुरेश कांबळे अध्यक्ष आसलो, दुसरो आमचो अनिल चोपडेकर अध्यक्ष जालो आनी तिसरो हांव मोहन नाईक अध्यक्ष आहा. तर आज देवस्थान इतलें बरें जाता, एक जागृत देवस्थान कशें जालें आहा. आज सांजची आरती येता, सगळे येता आनी सगळे भुरगे बरे हेंग मारून आहा, सोडिना सगळे काम करता. आमचो शिष्य उपाध्यक्ष आहा, अशे आमचे सगळे जाण वावरान बरें काम करता. आनी म्हाका ह्या भुरग्यां खातीर बरी एक उमेद कशी येयली आहा आनी ह्या उमेदीन आमी बरें वावरता. आज सगळ्या कामांक बरी सेवा चललेली आहा आनी ह्या गणपतीन आमकां बरी बुद्धी दिवन सगळे कितें तें बरें वेवस्थीत करून बुद्दीचेर सगळे जाण आमचे चालू जाल्ले आहा आनी बरे भशेन करता. तेन्ना हो जो कितें जाणटो पयलो किरकिर आसलो तो ह्या गणपती आमी साफसफाई केल्ल्याच्यान किरकिर सगळो भायर गेलो आनी थंयच्यान हो वाडो